All of us. Well, he happens to be the Member of Parliament for Rajya Sabha and also the State BJP President. Please put your hands together for Shri Sadanand Chaitanya, everyone. पर्रा सिटीजन फोरमान ऑर्गनायज केल्ल्या आज ऑल गोवा कॅरल कॉम्पिटिशन आणि स्टार कॉम्पिटिशन या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांगा व्यासपीठाचेर हांगा उपस्थित मुद्दम दिल्लीच्यान हांगा आयिल्ले बिट्टाजी आमचे जेंच्यांनी आतांच उलोवप केलें ते गोंयचे टुरिजम मंत्री परवडचे आमदार बाब रोहन खंवटे ज्यांच्या फुडारपणा सकयल येदो व्हडलो कार्यक्रम हांगा ऑर्गनायज जाता ते आमचे कळंगूट मतदारसंघाचे आमदार म्हजे मित्र मायकल शिवोलीचे आमदार बाय दिलेला रिस्पेक्टेड फादर सगळ्या ग्रामपंचायतींचे सरपंच पंच पर्रा सिटीजन फोरमाचे सगळे पदाधिकारी समोर बशिल्ले पत्रकार मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित कार्यक्रम पळोवपाक आयिल्ले पर्रा आनी सराउंडींग सगळ्या भागांतले बार्देस तालुक्यांतले सगळे भाव भयणां आनी ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेवपाक आयिल्ले गोंय भरले काणकोण पासून सत्तरी आनी पेडण्या पासून वास्को पर्यंत ह्या सगळ्या भागांतले सगळे गोंय भरले आर्टिस्ट भाव आनी भयणांनो सगळ्यान पयलीं हांव मायकलाचें अभिनंदन करता कारण मायकल ह्या सगळ्याच जाणांचे स्कील जी आसा कारण बऱ्याच जाणांची एक वेगळी वेगळी स्कील आसता आनी ही सगळी एकठांय हाडपाचें काम गेली 10 वर्सां करता आमी पळयतात की स्टार कॉम्पिटिशन आमी बरीच पळयली फिरून पळयलें आतां म्हाका डॅनियल सांगतालो की 3,500 टोटल आज पार्टिसिपंट आसात हांगा गोंय भरले आनी हे सगळें करता आसतना केवळ शिवोली आनी कलंगूट मतदारसंघ न पळयता गोंय भरल्या सगळ्या भागांतले भुरगे बारीक बारीक भुरगे हे आपली कला आपले जे हे आसा हे हांगा तांच्यांनी करून हांगा दवरिल्लें आसा आनी हे करता आसतना जशें मायकलान म्हणलें की पयलींचो काळ आशिल्लो की क्रिसमस लागीं येवप म्हणजे 1 म्हयन्या पयलीं तयारी जाताली कारण स्टारां करपाक जाय मानीची ती हे कट करून हाडपाक जाय घरा फुली दसोवपाक जाय आनी एक सगळ्या घरा भितर एक वेगळो उत्सव निर्माण जातालो कारण त्या वेळाची परिस्थिती वेगळी आशिल्ली पण कालांतरान आमी पळोवपाक लागले हळूहळू आमी बाजारांतल्यान विकत हाडप तातूंतल्यान हळूहळू करता करता ते प्लास्टीकचे येवपाक लागले आनी ते 1 वर्स येतकच एकदां 2 वर्सां ते वापरप आनी ती आमी जर पळयलें जाल्यार वेस्टेज जी आसा ती सगळी कडेन जावपाक लागली आनी त्या वेळार मायकलान ठरयलें की हें जावं जायना आनी म्हाका दिसता पयलें घरा वचून जो कचरो जो आसा ते कलेक्शन आसत की पर्रा फ्री फ्रॉम प्लास्टीक हें करपाचें तेणें सुरवात हांगा सुरू केली आनी ताणें हें सगळें करता आसतना ठरयलें की गोंय भरले सगळे जे आर्टिस्ट आसा तांकां एकठांय जर हाडटलो आसत जाल्यार कितें तरी आपण करपाक जाय आनी म्हणून तांच्यांनी दिवाळीक लागून केल्ले आकाश कंदील स्पर्धा आसतली आनी क्रिसमसाक केल्ले आज आमी पळयतात की स्टार कॉम्पिटिशन 3,500 म्हाका दिसता सोपी गोश्ट न्ही सगळ्या 3,500 कलाकारांक एकठांय हाडप आनी तांच्यांनी जें कितें आपण जें केल्लें आसा तें हांगा प्रेजेंट करप जे जज जे आसा तेंचें व्हडलें टेन्शन येता की कोणाक बक्षीस येवं काय म्हणून आमकां तेणें थोडेशें फिरून हांगा दाखयलें की पर्रा आपल्या कलंगूट मतदारसंघांतली जी स्टारां आसा ती पळोवपाक दिली आनी गोंय भरली जी आसा ती ह्या बाजून आसा ती दिल्यार हें कॉम्पिटिशन 2 भशेन म्हणजे पर्रावाल्यांक आनी म्हणजे कलंगूट शिवोली मतदारसंघ सोडून भायलें वेगळें कॉम्पिटिशन आसा तांकांय तातूंतल्यान जेंच्यांनी कितें आपली कला जी आपण हांगा करून घेवन आयिल्ली आसात हे सादर जे करतात ताकाय वेगळ्या पद्दतीन तांचें प्रायज बक्षीस आसतलें आनी त्यामुळे हे सगळें करता आसतना सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक एकठांय हाडप आमी पळयतात की एक फेस्टिवल जें आसता ह्या फेस्टिवलान आमी सगळे जाण एकठांय येतात आनी गोंयां भितर खास करून गोंया भितर आमी सगळेच जाण एकमेकाच्या फेस्टिवला भितर इनवॉल्व आसतात आनी त्यामुळे हातूंतल्यान तांच्यांनी भितर इनवॉल्व जावप हें तांच्यांनी घडयल्लें आसा आनी म्हाका दिसता ताका लागून हांव खरोखरच मायकल आसत डिलेला आसत डॅनियल आसत आनी पर्रा सिटीजन फोरमाचे सगळे तांचे पदाधिकारी आसत कारण फेस्टिवल हे एक दीस सेलिब्रेशन हांगा करतात पण त्याच्या फाटल्यान कश्ट जे आसा ते गेले म्हयनोभर कारण ह्या वेगवेगळ्या भागांतल्या भुरग्यांक तांकां निमंत्रणां दिवप आसत तेजें ऑर्गनायज करप आसत तेजें नंबरींग घालपाचें आसत जज जे आसतात ते तांकां हाडप आनी हे सगळें करून घेवपाक एक वेगळी व्यवस्था निर्माण करप
आणि हे सगळे काम गेलो म्हयनोभर ही पर्रा सिटीजन फोरम जे आसा हे मोठ्या उमेदीन करतात आणि म्हणून हांव त्यांचे अभिनंदन करता. आणि हे सगळे करता आसतना त्याने आज स्टार कॉम्पिटिशन दवरलें. पण हे स्टार कॉम्पिटिशन दवरता आसतना ह्या पर्रा गांवांतले स्टार जे आसात ह्या स्टारांक सुद्धा आज हांगा प्रेजेंट केल्ले आसात, तेंचो फेलिसिटेट केल्लो आसा. पर्रा धाकटुलो जरी गांव आसलो काळ्यांक लागून फामाद, पण हे सगळे आसतना वेगळ्या पद्दतीन कल्चरला भितर आसत, स्पोर्ट्सा भितर आसत किंवा एखादो भुरगो एज्युकेशना भितर आसत, असे वेगवेगळे जे आसात फुटबॉल प्लेयर आसतले ह्या सगळ्यांचो सन्मान हांगा केल्लो, जेणे करून तांकां एक रिकॉग्निशन दिल्लें आसा. त्यांचे सन्मान बाकीच्या भागा भितर जातले आसतले, वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेरूय जातले आसतले. पण हे सगळे जाता आसतना एका प्लॅटफॉर्माचेर स्वताच्या गांवांत एखाद्या वेगळ्या व्यासपीठाचेर ज्या व्यासपीठा वयल्यान पळयता आसतना सबंद गोंयचे हांगा लोक आसात, अशा वेळाचेर एखादो सन्मान जाता आसत. म्हाका खूब बरें दिसलें की फ्रँकीचोय सन्मान म्हज्या हस्ते केलो. ते आमचे एक स्पोर्ट्सांतले भुरगे बरे तरेन स्पोर्ट्स एक्टिविटीज ज्या तरेन मोरजकर बाब तेजी सगळो इतिहास वाचतालो हे पळयलें आसत जाल्यार वेगवेगळ्या तरेचे लोक हांगा आसात. आणि त्यामुळे हे फेस्टिवल जे आसा हे बेजिकली टुरिस्टीक फेस्टिवल म्हणपाक सुद्धा हरकत ना. आणि म्हणून हांव आमचे टुरिझम मंत्र्याकूय विनंती करता की अशा पद्दतीच्या कार्यक्रमा भितर तांच्यांनी हांगाले वेगवेगळे टुरिस्ट जे येतात त्या सगळ्या हॉटेला भितरूय त्याचे निमंत्रणां वचूं जाय. हांव मायकलाक रिक्वेस्ट करता त्यांच्या पर्रा सिटीजन फोरमाक की तांच्यांनी हे फेस्टिवलाचे निमंत्रण जे आसा ते सगळ्या हॉटेलांचेरूय लावचें की आज ह्या वेळाचेर हांगा हे फेस्टिवल आमचें आसतलें, जेणे करून वेगवेगळ्या भागा भितर जे टुरिस्ट येतात तांकां दिसता की केवळ आमी हांगा समुद्रूच आसा काय कितें, हेच्या पेक्षा वेगळेपण हांगा आसा. हांगा कल्चर वेगळो आसा आणि हांगा पयलींची संस्कृती जपोवपाचें कामूय हांगाले इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह करतात. आनी त्यामुळे ही एक मेसेज घेवन तांच्यांनी वचूं जाय. कारण आतांच म्हजे कडेन बिट्टाजी उलयताले ते म्हणटाले की गोंय हे वेगळ्या पद्दतीचें गोंय आसा, आमचे नॉर्थ इंडिया ही वेगळी आसा आनी आमचें गोंय हे वेगळ्या पद्दतीचें आसा अशें तांच्यांनी म्हाका आतां सांगलें. आणि त्यामुळे हे पळोवपाक तांच्यांनी येवं जाय. कारण वेगवेगळ्या पद्दतीची स्टारां जी आसा ही एकाच जाग्याचेर येद्या मोठ्या प्रमाणात हाडपाक आनी देशान म्हाका दिसता खंयच आसचेना. 3,500 स्टारां एकत्र करप आणि वेगवेगळ्या भुरग्यांनी हाडप, ती वेगवेगळ्या गांवांतल्यान घेवन येवप आणि ती हांगासर कॉम्पिटिशनान हाडप. तातूंतल्यान सगळ्यांकूच कितें बक्षीस मेळटलें अशें ना, पण सगळ्याच जाणांक दिसता की एक वेळा करतात. हांवें कारण आमी एक ह्या सायडीक जे स्टार पळयले ते 70 गांवांतलो एक भुरगो, धाकटे भुरगे आसात ते तांच्यांनी करून हाडिल्ले आसा. कांय जाणांनी ताका नाचणें म्हणजे आमी जे म्हणटात इको फ्रेंडली जी वस्त गांवांत अवेलेबल आसा ती बिल्ल्या माळाची फळांचें कोणे तरी केल्लें आसा, नाश्ते लावनूय कोणे तरी केल्लें आसा, जे आमकां समुद्रांत शिपळ्यो मेळटात त्याचेंय कोणी तरी केल्लें आसा. आनी त्यामुळे हे सगळें करता आसतना ह्या गांवां भितर आपण ज्या गांवांत रावता त्या गांवांत जे कितें उपलब्ध आसा त्याच्या पासून स्टार्ट करप ही खूब बरी गोष्ट आसा. आणि म्हणून हांव सगळ्या कॉम्पिटिशनात भाग घेतिल्ल्या गोंयभरल्या सगळ्या कलाकारांचें अभिनंदन करता. आणि हो येदो व्हडलो कार्यक्रम हांगा ऑर्गनायज केलो कारण अजुनूय म्हाका दिसता कॅरोल कॉम्पिटिशन हांगा अजुनूय जावपाचें आसा, त्याचो उपभोग आमकां सगळ्यांक हांगा घेवपाक मेळटलो. पण हे सगळें करता आसतना हाच्या फाटल्यान थीम जी आसा ही थीम अत्यंत म्हत्वाची आसा. म्हणून मायकलाक हांव डिलेलाक हांव मना पासून अभिनंदन करता, म्हज्या कुटुंबा तर्फे अभिनंदन करता, भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशा वतीन तांचें अभिनंदन करता की तांच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव. कारण एक वर्सा करप सामकें इजी, पण प्रत्येक वर्सा ते मोठ्या प्रमाणात करप हे खूब डिफिकल्ट आसता. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचप हे खूब डिफिकल्ट आसता. ते काम ते करत आसात. हांव तांकां अभिनंदन करता आनी हाच्या पेक्षा खूब मोठ्या प्रमाणात फुडल्या वर्साय तांच्यांनी करचें अशें देवा कडेन मागता. तांकां बरें हेल्थ देवान दिवचें हें मागता आनी सगळ्यांक मेरी क्रिसमसाच्यो शुभेच्छा दिता आणि म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें. Well, a very, very big thank you to our